आयच्या एकदा दोतोर इनॉग्रल कॅम्पाक आमचे वर आमचे झेडपी बाब संदीप साळगांवकर पेंदी फ्रांकचे तशेंच सुकूरचे झेडपी बाब अमित अस्नोडकर सुकूरची सरपंच बाय सोनिया संजय पेडणेकर पेंदे फ्रांकचो सरपंच बाब स्वप्नील चोडणकर तिनूय पंचायतीचे उपसरपंच पंच मेंबर हांगा जमिल्ले आमचे डॉक्टर तलवार डॉक्टर कन्हैया पूर्ण तांचे बाकीचे दोतोर तांचे नर्सिंग स्टाफ उरिल्ले प्रायमरी हेल्थाचे स्टाफ हांगा आयिल्ले सगळे ज्येष्ठ नागरिक उपस्थित भाव आनी भयणीनो दोतोरान बऱ्या प्रमाणात सगळें एक्सप्लेन केलें आरोग्य हे प्रथम हे आमकां थोडे थोडे जातकर कळटा की आरोग्य असल्यार सगळें जाता म्हणून आनी ताज्या खातीर आमी एकदां 20, 25, 30 वर्सां जाली खास करून महिला लग्न जाली की ती आपले आरोग्य विसरून सगळ्या बाकीच्यांचे पळोवंक लागता वारंवार लास्ट 10, 15, 20 वर्सां आमी कॅम्प पर्वरी मतदारसंघात मॅमोग्राफी जावं ब्रेस्ट कॅन्सर अवेअरनेस जावं ताजे स्क्रिनिंग जावं पॅप्समियर जावं सर्वायकल कॅन्सर जावं डेंटल जनरल कॅम्प्स आय कॅम्प्स असे वेगळे वेगळे कॅम्प्स करून आमच्या पर्वरकारांक कशें हेल्दी दवरप ह्या विचारधारान आमी काम चालू दवरिल्लें आसा ह्या वर्सा 8 मार्च धरून मुख्यमंत्र्यान विचारान घेवन आमचे हेल्थ मिनिस्टराक घेवन वुमेन्स डेच्या निमित्तान सगळ्याकडे चेक दोतोर चेक विथ डॉक्टर चेक बाय डॉक्टर हे योजन काढली ह्या योजनेंतल्यान 18 वर्सां आनी वयले वर्साचे चली जाणे स्वता आपले आरोग्य चेक करपाक सोदता पूण काही कारणा खातीर चेक करूंक पावना एक पॅकेज समज आमी व्हडल्या हॉस्पिटलांत गेले जाल्यार 5400ची आसा जाल्यार विजन हॉस्पिटलांत ती स्पेशल पॅकेज 1400ची केल्या तीच हांगा हेल्थ सेंटरांनी मुफ्त सुविधा दवरिल्ली आसा तातूंत ब्रेस्ट स्क्रिनिंग सर्वायकल कॅन्सरा खातीर स्क्रिनिंग बाकीचे पूर्ण बॉडी हेल्थ चेकअप महिलाची जातली मुफ्त हेल्थ सेंटरान ह्या विका भितर तिनूय पंचायतीच्या सब सेंटरांनी पेंदी फ्रांक साल्वादोर दिमून आनी सुकूर तिनूय कडेन आमी एट अ प्रिस्क्रायब डेट एंड टायम हे कॅम्प थंय करतले जनरल आमचे दादले मनशांक कॅम्प चालू आसाच हे खास करून महिलां खातीर काडिल्ले कॅम्प तातूंतल्यान ती स्वता येवन आपले आरोग्य चेक केले जाल्यार एकदा प्रिव्हेंटिव्ह मेजर्स म्हणजे जावच्या पयलीं कितें आनी समज जाला जाल्यार फुडले अवेअरनेस घेवन फुडलो ट्रिटमेंट हे कळप इम्पॉर्टंट कित्याक नाजाल्यार एकदा खूब लेट जाल्लो आसता आनी लेट जातकर कांय करूंक मेळना आनी ताज्या खातीर आज समज आमी काळजी घेतली जाल्यार स्वताच्या आरोग्याची महिलांनी काळजी घेतली जाल्यार एक ल्हानसो इनिशिएटीव्ह गोवा सरकारान अंडर डॉक्टर प्रमोद सावंत घेतिल्लो आसा सगळ्या महिलांनी तुका आवाहन करता सगळ्या महिलांनी गांवांतली आसूं वयल्या वाठाराची आसूं न्ही ताजो मॅक्झिमम फायदो घेवचो अपॉइंटमेंट शेड्यूल बाकीचे कितें आसा ते दोतोर आपले टिमीक घेवन तिनूय पंचायत तर्फे कॉर्डिनेट करून पंचायत तर्फे पेंदी फ्रांक साल्वादोर सुकूर तांच्या कडेन लोकां कडेन पावपाचो प्रयत्न करतलो सगळ्या वॉर्डांचे आमचे 31 वॉर्ड पेंदी फ्रांक 11 सुकूर 11 आनी आमच्या पेंदी साल्वादोर दिमून 9 सगळ्या 31 वॉर्डांनी हाजो मॅक्झिमम फायदो घेवचो सगळ्या महिलांनी हाजे हेल्थ चेकअप करचे चेक बाय दोतोर ही स्कीम जी काडिल्ली आसा ताचे पूर्ण फायदो घेवचो आपले आरोग्य बरें दवरचे आनी फीट तुमी आसली जाल्यार फीट पर्वरी आसतली आनी फीट पर्वकारां खातीर हो ल्हानशे उपक्रमाक तुमी सगळ्यांनी साथ दिवन तुमचो स्वताची तपासणी करतली अशी आशा बाळगिता तसोच उलो मारता आनी सगळ्या तर्फे तुमकां कितें सपोर्ट जाय ताच्या खातीर आमी सदां आशिल्ले आसा आनी आसतले पूण हे दोतोरांनी केल्लो उपक्रम तांचो एकदा केल्लो गजाल दिश्टी पडना पूण सोंपच्या पयलीं सगळ्यां कडेन उलो मारता की दोतोरांक सगळ्यांक आमी ताळयो मारून तांकां तांचे तांची कामां चालूच आसता आनी आमकां ते खंय दिश्टी पडना पूण कोविडाच्या नातल्यान पळयलें जाल्यार सगळी टीम हांगाची पर्वरी हेल्थ सेंटरची दोतोर नर्सी स्टाफ सगळे जाण खरेंच बरें काम करतात आनी ते बरें आसा ते बरें म्हणपाची गरज आसा ताच्या खातीर तांकांय आमी साथ दिवया पंचायत आमी झेडपी सगळे आमी ताका साथ दिवन तुमचे जाय तितले बेगीन कम्फर्टेबल हेल्थ चेकअप करतले आनी ताच्या खातीर तुमी मॅक्झिमम फायदो घेवचो अशें तुमकां आवाहन करता आनी मागीर 2 उतरां सोंपयता देव बरें